हॅप्पी इंडिपेंडन्स डे सगळ्या गोंयकारांक. आनी आमी सद्याक मुशीर वाड्यार आसा कुर्तोरी कॉन्स्टिट्युएन्सीन आनी हिंगा एक युनीक कॉम्पिटिशन म्हणटा तें स्टार्ट जावपाचें आसा. तें म्हणत जाल्यार फिशींग कॉम्पिटिशन. स्पेशली आमदार रेजिना लॉरेन्सन हेणेन घडोवन हाडलेलें आसा. आनी दीस इज स्पेशली फॉर लोकल्स ऑफ कुर्तोरी कॉन्स्टिट्युएन्सी. हितून बिलो 35 आसा आनी अबाव 35 आसता, सिनियर आनी यूथ कॅटेगरी. तुमी पळोवंक शकता ऑलमोस्ट 70 एंट्रीज आतां तरी येयलेले आसा. इट शूड क्रॉस अबाव 80 म्हणटा ते. आनी जो कोण चड वेटेजान नुस्तें काडटलो, चड नुस्तें काडटलो तो विनर जातलो म्हणटा ते. आनी हिंगा पळोवंक शकता तुमी जाणटी नेणटी तशींच भुरगीं यांग देखून हिंगा रेडी आसा कॉम्पिटिशनान. आतां हें कॉम्पिटिशन ह्या वक्तार स्टार्ट जावपाचें आसा. तुमी पळोवंक शकता सगळो लोक हिंगा उबो आसा. आनी हे मुशीर वाडो म्हणटात हिंगा नुस्तें गरोवपाचें कॉम्पिटिशन आतां स्टार्ट जातलें. हें कॉम्पिटिशन 1 वराचें आसतलें आनी 1 वरान जो कोण नुस्तें चड काडटा न्हू, जो नुस्तें काडटा आनी तें वेट चड मेवता पळय ताका विनर करतले. दोंगूर दोर्या आनी तशेंच नुस्तें. इजंट दीस ब्युटिफूल. आतां गांवचो पादविकार येयलेलो आसा. कॉम्पिटिशन इनॉग्रेट करतले थोड्या वक्तान.